Tiki-taka, let's move it forward, be together, fatty soro naka. Do it for maka, tuka, teka, sogle, go, egara, vamos go. So the Varka Sports Tavan, Varka Veterans and Pula Gulmalan score as a Varka 1, Patarda 0. Tiki-taka, let's move it forward, be together, fati soro naka. Do it for maka, tuka, teka, sogle, go, egarak, vamos go. So the Varka Veterans and Pula बोरे गेम दाखवली हंगा आजीर आसल्यांक सगळ्यांक उमेदीन दवरले म्हूण खेदीत भाशेन पदवी दिता. आमी पदवी दिता फातोड्ड्या स्पोर्ट्स क्लब हाचे जिखण्यार जावन आसात पदवी तुमकां. तेच पोरी वारका स्पोर्ट्स क्लब तुमकांय पदवी. तुमी बी सगळे हेर गेमीक फालोवन फायनलाक पावले आनी बरी गेम दाखयली देखून. हांव देव बरें करूं म्हणटा कुट्टोचे MLA चेअरमॅन ऑफ GTIC. कित्याक विनस अँड रनर्स अप
हे दोनूय प्रायज ताणें भेटयल्या आनी सदांच तो भेटयता, वर्सां वर्सां आमकां भेटयता बातोरा युनायटेड क्लबाक. हांव काळजांत सावन देव बरें करूं म्हणटा, आनी देव बरें करूं म्हणटा हेर सगळे जे बातोराचे तशे भायले डोनेशन दि आपले उदार म्हणान डोनेशन दिला, आनी हो टोर्नामेंट तुमच्याच आदारान बरो सक्सेसफूल जाला देखून काळजांत सावन देव बरें करूं म्हणटा. माचेर आसलेले गेस्ट ऑफ ऑनर क्लबाचे प्रेसिडेंट, बातारा युनायटेडचे क्लबाचे कमिटी मेंबर आनी हेर सगळे हांगा रिस्पॉन्सर्स जे बसून आसा, नांव काडिना, सगळ्यांकूच तुमकां काळजाचे कलायक सावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच आमकां फुडाराक तुमचो आदार आसतलो आनी तुमी दितले म्हूण विश्वासान रावता. बातोरा युनायटेड जायती एक्टिविटी करता, जायते टॅलंट जे तांच्या वाड्यांत आसा ते सोदून काडून तांकां मुखार वचोंक सपोर्ट करता. जायते दुयेंत आसात, सारके संघटनाच्या दुयेंसाक आल्ल्या पासून जे हे क्लबाचे पयशे ते फायनान्स करता, आनी कित्याक फाल्स हे करूंक ते मोडिना, जे हे पयशे जे लोक आमकां डोनेट करता ताजो आमी बरो उपेग करतात. वाड्यांत सगळ्यांक जे गरज आसा तांकां आमी सपोर्ट करतात. देव बरें करूं म्हणटा सगळे हांगा हाजीर आसले म्हजे मोगाळ भाव आनी भयणी, देव बरें करूं.